मेघन मोहनदास लोलेकर. हांव लोले गांवांत रावतां आनी सद्या हांव रिटायर्ड टिचर. आनी हांव दर म्हयन्याक जुलय म्हयन्याक दर वर्साक स्कुलां आसतना वनमहोत्सव सादर करतालें. त्याच प्रमाणे गांवांत सुद्दां आमच्या घरा कडेन आमी झाडां केन्ना केन्ना वर्सां वर्सां रोयतात. आनी आज हो वनमहोत्सव म्हणल्यार स्नेह महोत्सव म्हणून आमी सादर करतात. आनी आमची ह्या जाग्याक हीं झाडां रोवपाक आमी सगळीं जाण हांगा हजर जाल्लीं आसा, सगळीं सहकुटुंब. आनी सगळ्यांक असोच वर्स वर्साक सगळ्यांनी अशींच झाडां लावचीं असो म्हाजो सगळ्यांक संदेश आसा. हांव सचिन रामकृष्ण नायक, एक्स सरपंच ऑफ विलेज पंचायत लोलयेपोळे आनी करंट पंच मेंबर ऑफ विलेज लोलयेपोळे. तशेंच म्हजे बरोबर आसात आमचे आदले डेप्युटी सरपंच आनीक आतांचे विद्यमान पंच बाब पंकज बांदेकर. तशेंच आमचे पंच लोलयेपोळे पंचायतीचे पंच मेंबर बाब राजेश नायक. आज खरी खोस भोगता ह्या प्रोग्रामाक हांगा प्रेजेंट रावपाक, कित्याक जो आमचो माजी सरपंच आसा मोहनदास लोलयेकर हेच्या फुडारपणा खाला हो आयज हो प्रोग्राम घडलो वनमहोत्सव म्हणटा तो. तशेंच आमचे जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर तेय आसात, तशेंच आमचे हांगा ग्रामस्थी आसात. खरी खोस भोगता की आयज हो प्रोग्राम हांगा आमच्या लोलयेपोळे पंचायतीक जाता. आमी तांकां वॅलकम करतात, कित्याक असली गोश्टीक आमी सदांच एप्रिशिएट करपाक जाय. कित्याक एज अ पंचायत म्हूण आमी जर काम करता आसतना जाल्यार आमी पयलीं सांबाळपाक जाय नेचर, आनी नेचर सांबाळटा आसतना सगळ्यांचोच हातभार जाय. कित्याक आज तुमी पळयला की डिफॉरेस्टेशन जायन खुबश्यो बाड येता जावं आनी कितें येता. आज एकदम पावसूय पडना, सो आयज खंय तरी आमी एक झाड लायन खंय तरी एक तें झाड वाडोवपाक जाय. कित्याक आमी एक भुरग्या जशी जतनाय घेतात तशी आज एक झाडाची जतनाय घेवपाक जाय. कित्याक एक खरें वॅल्युएबल म्हणटा तें आमी झाड, कित्याक आज आमकां एक बरी एअरय तें दितात झाड. सो आयज हांव तुमकां सगळ्यांक वॅलकम करता. तशी ज्या पद्दतीन आमकां आयज हांगा आपयलो आमच्या माजी सरपंचान मोहनदास लोलयेकर सरान, आमी ताका खरेंच आमी गुरू समजतात, एक आदर समजतात. कित्याक तेजे विचार जे आसा तेणें लोलयेपोळे पंचायती खातीर तर खुबशें डॅवलॉपमेंट केल्ले आसा आनी तेजें नांव आजुनूय बरे तरेन घेतात. सो आज तिगे तकलेक बरो हें विचार येयलो आनी आमी त्या हेजेन की आमी चल आमी मंडळ म्हणलें की ज्या पद्दतीन आमी फोन केलो आमी रोखडेच रेडी जाले ह्या प्रोग्रामाक हांगा येवपाक. कित्याक आमी जंय पंचायत म्हळ्यार ह्या झाडां नेचर हें फस्ट. सो इतलें सांगता आनीक हांव तुमकां एक संदेश दितां की ह्या वनमहोत्सवा निमित्तान की प्रत्येकान एक झाड लावचें, झाड वाडोवचें आनी झाडाची कॅर घेवची. कित्याक वनमहोत्सव म्हणून येयलो झाड लायलें तेजी कॅर घेनासतना तशें आसना, तेजी कॅर घेवपाक जाय. हांव दामोदर सरेलकर, हांव सब डिविजनल ऑफिसर काणकोणा आसा. आमच्या ह्या आमचो एक नॅशनल प्रोग्राम चालू आसा मेरी लायफाच्या अंडर, एक पेड माके नाम म्हणून. हातूंत कशें आमी ठरयलां की एक फूल इंडियेक जवळ जवळ 140 कोटी झाडां रोवपाची आसात, तशींच गोंयाक 2 लाख झाडां रोवपाची संकल्प गोंयान घेतिल्ला, गोंय स्टेटीन घेतिल्लो आसा. ही प्रायवेट लँड, गव्हर्मेंट लँड, तरेतरेचे NGO, इवन लोकांच्या घरा कडेन बसून जर तर कोणी लायता जाल्यार आमी ती ताका प्रोत्साहन दितात. आतां आज आमी हांगा काणकोण आयिल्ले आसात, तेन्ना आमी हांगा लोलयेकर बाबाच्या हातूंत आयिल्ले आसा. थंय ताणें आपल्या आवयच्या नांवान एक झाड रोयिल्लें आसा, तशें ताजे फॅमिली मेंबरांनी झाडां रोयिल्लीं आसात. अशे तरेन आमी बाकीच्याकय
सांगू सोदतात की त्यांनी येऊन पुढे येऊन असे हे करचे. पत्रकार किंवा खंयचेही वृत्तपत्र समूह हांचे काम असता की सामाजिक जागृती करची. आणि सध्या तर विषय असा वातावरण बदल, क्लायमेट चेंज, आणि ताका लागून जे पळय कितें जाता, मोठ्या प्रमाणाचेर पूर येतात, वातावरण वाडटा, तापमान इतलें वाडलां की कांय जाण तापमानाक लागून मेल्यात. युरोपान ते तुमी पळयतात मोठ्या प्रमाणाचेर होर येवन शारां उदका सकयल गेल्यात. हें गोंयान घडूं शकता काय कितें अशी चर्चा खूब वर्स चल्ला, पूण ताका आडायतले कशें जाल्यार चडान चड झाडां रोवपाक जाय. आनीक दर्याचे आमी दर्याचे देगेक रावतात, ताका लागून चड भिरांत आमकां आसा. दर्याचें उदक केन्नाय वयर सरूं शकता. ताका कशें आडायतलें जाल्यार क्लायमेट चेंजी बरोबर आमी बरोबर रावपाक जाय, पर्यावरणाची जतनाय घेवपाक जाय, झाडां रोवपाक जाय. चडान चड ह्या भागांत तर असो प्रश्न आसा की मोठ्या प्रमाणाचेर खेती माकड गांवांत येतात आनी पिकांक उद्वस्त करतात. सो ती एक उद्देश की दोंगराचेर फ्रूट बियरींग फळबागां फळ झाडां लावची, ताका लागून तांकां दोंगराचेर चडान चड अन्न मेळूं शकतलें. सो ती कितलीशीं पयलीं आशिल्ली ती आतां ना जाल्या. सो ही एक मोहीम, तुमची मोहीम बरी आहा. प्रत्येक घरान आपल्या कोणा तरी जाणटेल्याच्या नांवान एक झाड लावप, आनी झाडां लावन जायना ताची जतनाय कशी घेतली हाजी हें खूब म्हत्वाचें. म्हाका दिसता मोहनदास ताजी फॅमिली एका मन बरो, मोहनदास एक बरो सोशली कॉन्शियस नागरीक आनी तो हांगचो सरपंचय आशिल्लो. सो मोहनदास तुकाय बी इंट्रस्ट आहा, झाडां रोवन जायना सांबाळटलो मरे? झाडां पळय, हांव झाडां आतां रीत जाल्यार बरीं वर्स जालीं. सालेलकर साहेबाक लागून मुद्दम सांगता, कारखानी आसतना सावन हांव तीं थोडी झाडांची दिसता पळय ती कारखानीसून सप्लाय केल्ले म्हाका झाडां रोवपाचो. पूण म्हाका एक लक्षांत आयलें की एज अ बागायतदार की साळ किंवां बाकीचे रोवन फायदो कांय ना, किंवां माकडांक वयर खावपाक कांय मेळना. म्हण हांव सतत सांगत आहा, इवन हांव ताजेर बरयलां लोक हाजेर की माकडांक खावपाक ज्या दीस हांगा मेळटलें वयर, त्या दीस तो एका दीस सकाळी येवपाचो कमी जातलो. एकदम कमी जावचो ना, पूण कमी जातलो. कित्याक जनरली काजू सिजनाक बी चड सकल देवनात, कित्याक तांकां वयर खावपाक मेळटा. सरकाराक म्हाका दिसता की बऱ्या तेंपान सरकारान एक नवी हें केलें की फ्रूट बॅरींग ट्री दिवपाची, नाल्यार पयलीं फ्रूट बॅरींग ट्री दिनाशिल्ले. सो फ्रूट बॅरींग ट्री हांव सदां सांगता कित्याक एकेशिया रोयलो, निलगिरी रोयली, हाजे पासून रानाचेर रक्षण जावपाचें वायट जाता. एकेशियाचो फायदो तसो कांय ना. एकेशियाचेर म्हाका दिसता की पक्षी सुद्दां झाड गरकत गरकत ना. हय, सो हें आतां हें बरें जालां, कित्याक हाजें फळ एखादें म्हाका खावपाक मेळत किंवां ना मेळत, माकडां व्हडल्या तरी माकडां तरी मेळटलें, माकडां मेळत जाल्यार माकड सकल पावचो ना. हो उद्देश लोकल वरायटी हय तग धन उरतली. आतां जो कोण रोयता पळय ताणें ते रोवपाचे, आतां हांव पळय हांव जेन्ना रोयतां तेन्ना हांवें ताची जतनाय, कित्याक हांवें आतां साकळपाक कितलो खर्च केला. सो हांव खर्च करता कित्याक म्हाका उमेद आसा म्हूण करतां. ते गव्हर्मेंटाचें कितें जालां, गव्हर्मेंट आमदार आयलो, मंत्री आयलो, तें वाटलें आनी तेन्ना तेन्ना ताजी चवकशी ना. म्हाका दिसता की राजून हाजेर एक रिसर्च करून बरयलें आतां की ऑडिट करपाची गरज आहा की गव्हर्मेंट गेली कितलीं वर्सां एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट कलमां वाडटा. कितलीं वर्सां जालीं ज्या तरेन कलमांनी कवच्यो वाटलात, गांवांत जागो उरूं नजो आशिल्लो, ती कितली आसात. आनी फ्रूट बॅरींग ट्रीप ताजे हाजे कितें फळ मेळटा काम, फक्त एक सोपस्कार म्हण गव्हर्मेंटान, हांव सोपस्कार म्हण करना, कित्याक म्हाका दिसता की जावपाक जाय. आनीक गव्हर्मेंटान दुसरें एक सांगता, गव्हर्मेंटान एक चड करून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान एक लक्षांत लिनियंट व्यू उरपाक जाय, थोडीं झाडां जीं आसा पळय ताजो वाडत ना. म्हळ्यार एक कांय साळाचें हांव दाखयता मुद्दम, तीं वाडना, तें मारपाक हें उरपाक जाय. कित्याक तें मारपाक सगळें सोपस्कार कर, तें जावपाक येना की जें वाडना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कळपाक जाय की हें झाड वाडूंकूच शकना. जरी मोठं झालं की ताका भितरल्यान येला गेली उरता, ताजे पासून पर्यावरणाक फायदो काय ना. सो सगळ्यांनीच झाडां रावची, अशें की अशें न्ही की लोकांनी आतां लोक एक भिला. कित्याक म्हाका पयर जेन्ना लायता पळय झाडां, तेन्ना एक हांगचो भाटकार मेळ्ळो, त्या भाटकारान म्हाका सांगलें पळय हां तूं झाडां लायता आनी सांबाळ लाय, ते झाडां लायता तीं सगळीं तागे तीं सांग ते लायनाका, ते मागीर प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणटाले आनी तूं कांय करपाक मेळचें ना म्हणटा. सो न्ही म्हाका ना जाय जाणां, जाय जाणां न्ही प्रायवेट फॉरेस्टाक कांय करपाक न्ही, तुका दुसरो काज लावपाक मेळना, बाकी कांय करपाक मेळना. मागीर हांव कितें म्हणटा, ही मरे आमी गव्हर्मेंटाची सोडची परस एक पब्लीक मुवमेंट, पब्लीक मुवमेंट सार्वजनीक, कारण निमाणे लोकांक न्ही सगळ्यांक आतां कोणाक दोंगर नाका जाल्यात, कोणाक जमनी नाका जाल्यात, जमीन पडंग ठेवून दवरप हे पर्यावरणाक पर्यावरणाक घातक. न्ही न्ही बरें न्ही न्ही पडंग म्हळ्यार कशी की बांदपाक न बांदपाक सगळे लोकांक कितें दिसलं कांय ना मरे बांदून उडोवप, ना ना बांदून उडोवप न्ही, पर्यावरणा दृश्टीन झाडां जायीच. पूण त्याच बरोबर एक आनी ताका मरे खेडेगांवचो लोक कित्याक हे जाणा हाजेर आमी चर्चाय केल्या की खेडेगांवचो शहरांतले लोकांक एफ आय आर वाडून मेळटा. आतां म्हाजी जेन्ना प्रायवेट फॉरेस्ट करता किंवां म्हाजी जमनीक जर म्हाका कांय रोवपाक मेळना आनी पर्यावरणाचें संतुलन सारकें दवरपाक तुमी म्हणटा की खेड्यांनी वचून खेड्याच्या आनी रान वाडोवचीं, हाजो फायदो कोण जाता? शहरांचे बिल्डरां जाता. हांवें रान वाडोवप, हांवें पर्यावरण सांबाळप,
आणि ताजो एफआयआर दिवप ताका. सो नवी नवी पॉलिसी किती की तुम्ही जे पळय रान सांभाळटा तांकां बेनिफिट उरपा जाय, तांकां बेनिफिट उरपा. ही सरकारान पॉलिसी करपा जाय, ही फॉरेनाक आसा, ही फॉरेनाक पॉलिसी आसा, जगभरात तशी पॉलिसी. सो इंडिया हांव म्हणटा की सगळे सरकारनी पब्लिक मुवमेंट आता गोयांत भितर पळय जमनीन रुपांतरां करून विकप. आता पळय आसगांव वो इशू झालो, ह्या सगळ्या भितर एक खरो थॉट कितें की झाडां रोवपाक जाय, झाडां तातूंत भितरल्यान बरी उरपाक जाय, ताची जतनाय घेवपाक, दोंगर उरपाक जाय. सो हे मुवमेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर आनी पब्लीक हांणी जर बरे जर एकमेकां जर विश्वासाचें वातावरण उंच जर तर करत तरच तें जावंक शकता, नाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट सरकार करतलो आमी कांय करचें ना अशेंय जावंक शकना. दोगांनी हें जर करत जावंक शकता. फुडल्या वर्सा हातूंतली जवळ जवळ 75% स्ट्रायक रेट मेळटलो इतली जबाबदारी हांव घेतलो. सो फुडल्या वेळार न्ही आनी एक 3 वर्सांनी मोंडस आमी हांगा येतले, आमी घोटां खावपाक आमकां मेळपाय. 5 वर्सां कितें जाय हांव तूं आहात न्ही. हांव म्हाज्या कुटुंबा तर्फे म्हणजे प्रॉब्लम हें कशें जाल्लें की हांवें 70 झाडां ह्या वर्सा रोवपाक ठरयलीं, कित्याक हांव 70 पदार्पण करपाचो म्हण हांवें पयलें ठरयलें. आनी तें राजू म्हाका म्हणपालो जेन्ना तूं 70 झाडां रोयता ती मायज रोवया आनी गोमंतक आनी हाजे मार्फत करया म्हण. हांव गोमंतकाच्या सबन टिमीचे जे हांगा आयले, रानाक आयले, तांचे आभार मानता. त्याच बरोबर फॉरेस्टाचे सगळे अधिकारी जाणें सहकार्य केले, ताणें म्हाका झाडां धाडिल्ली. हांवें म्हणलें ना आंब्या धाड, रोखडी ताणें आंब्याचे आत धाडली. चड करून रेंजराचे आमचो अनंत वेळीप ह्या सगळ्यांचे आनी ताजे बरोबर आयले त्या सगळे टिमीचे हांव आभार मानता. जर अशेंच जर सगळें कॉपरेशन जर उरत तर गांवांतली रानां बरी जावपाक कांय हरकत उरचें ना अशें दिसता. एक बरें दिसता म्हाका की आतां सगळे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान इतले मोठे प्रमाणाचे लोकल लोक आयले आनी ताजे फुडलें म्हळ्यार बेळीप बाब बी सगळे लोकल आनी रानान वनान रावपी लोक. तांकां रानाचें म्हत्व खबर आहा आनी सालेलकार प्रकाश सालेलकाराकय आमी वळखताले. सो तांचे ह्या सगळ्यांचो एक चळवळीचो भाग जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता चळवळीचो भाग जातलो तुमी सगळे आसतना. निराकार संस्थेच्या SS आंगले हायर सेकंडरी कॉम्प्लेक्सान आमी हांगा आसात आनी आमच्या बरोबर आसात प्रशांत नायक ह्या संस्थेचे अध्यक्ष, आमच्या बरोबर आसा मिस्टर कामत प्रिंसिपल मोहनदास, विजू पिल्ले आमचो फॉरेस्ट ऑफिसर सालेलकार बाब. आतां आमी मोहनदास लोलयेकर हांच्या जाग्यान भितर झाडां रोवन हांगा आतां आयिल्ले आसात. हांगाय बी एक एक झाडां रोवपाचो एक कार्यावळ आमी घेतल्या आनी म्हजे बरोबर प्रशांत आसा. प्रशांत ही संस्था इतले बरे तरेन चलयता की फकत वर्ग आनी शिक्षण न्ही, ताच्या भायर भुरग्यांक शिक्षण मेळचें, भुरग्यांचे हात मातयेन वचचे. कारण आतां कितें जालां की मातयेन हात घालपूच म्हळ्यार भुरग्यांक एक विचित्र हें दिसता. सो तो एक कन्सेप्ट आवय बापूयच भुरग्यांक हात घालपाक दिनात, तो एक शिक्षणाच्या करिकुलमाचो भाग जावपाक जाय. सो त्या नदरेन प्रशांत तुका कितें सांगन दिसता की कशे तरेन तुमचें काम चलता हांगा? म्हाका हें जे गोमंतक टीवी आनी गोमंतक सकाळ समुहान जे स्नेहवन हो जो कन्सेप्ट राबयता आज ताजे बद्दल हांव पयलें गोमंतक सकाळ समुहाचें अभिनंदन करतां. आज गरज आसा की भुरग्यांक झाडांचें, शेताचें, ओवरऑल ग्रीनरी जी आसा पळय ताजें म्हत्व पटोवन दिवपाची चड गरज आसा. आनी एकाद्या पेपरान हो इनिशिएटीव घेवप हाजे बद्दल तुमकां कॉम्प्लिमेंट्स आनी अभिनंदन. निराकार एज्युकेशन सोसायटी सातत्यान आपल्या परिसर जो आसा त्या सगळ्या परिसरां भितर झाडाचेर झाडां लावप आनी झाडाचें संवर्धन करप हें आमचें काम चालूच आसा. इनफॅक्ट आमच्या फाटल्यान ही बॉटनिकल गार्डन आसा, मातशें थंय वेगवेगळीं झाडां आसात. आनी आज ह्या उपक्रमा अंतर्गत ACF बाब सालेलकर, आमचे प्राचार विजू पिल्ले, आमचो NSS ऑफिसर सुधीर पै, मोहनदास लोलयेकर. मोहनदास लोलयेकर ऑल्सो पार्ट ऑफ निराकार एज्युकेशन सोसायटी, तो उपाध्यक्ष कितली वर्सां संस्थेचो आशिल्लो आनी अजून पर्यंत संस्थे भितर आसा. सो ह्या एकंदर हातूंतल्यान एक दीस एक पेपरां भितर एक हेडलायन आयिल्ली दॅट झाडां लावपाचो कार्यक्रम आनीक द स्टुडंट्स आर सॉयलिंग देर हँड्स म्हण.
सो म्हाका तें ऑब्जेक्शनेबल दिसलें. मातये हात घालप म्हळ्यार सॉयलींग न्ही, मातये हात घालप म्हळ्यार कितें पिड्ड्यार न्ही. आमी मातये जन्मला सारके, आमचे सगळे लायफ अजून आमचे थोडे भुरगे शेतां भितर खंडणी मारपाक वतात, रोवपाक वतात, नाटपाक वतात, कामत करतात. सो मातयेक हात लावप हें इनफॅक्ट बरी म्हणपाक जाय तेका. माते जो हात घालता आनी मातयेक जो कितें तरी किल्लयता ताजे आमी सदांच ताका ताजी उपकारी रावपाक जाय आनी ताका व्हड करपाक जाय. आयचो हो उपक्रम तुमी राबयतात ताका निराकार एज्युकेशन सोसायटी सहभागी जाला आनीक हांव परतून एकदां सकाळ समुहाचे उपकार मानतां ताणी आमच्या संस्थेक ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हण. देव बरें करूं. सगळ्यात पयलीं गोमंतकाचे जे हांगा आयिल्ले आसात तांचे सगळ्यांक गोमंतक आनी तांचे सहकारी आनी ह्या उपक्रमा खातीर एस एस सांगले हायर सेकेंडरीची निवड केली हाजी कद्दर हांव गोमंतक आनी तांचे सगळे सहकारी हांचे आभारी आसा. आमची हायर सेकेंडरी ही फक्त एकॅडमिका खातीर न्ही. हायर सेकेंडरी जेन्ना आमी चलयतात हांव आनी म्हजी एन्टायर टीम आनी मॅनेजमेंट आमी दोळे मुखार एक ध्येय दवरला फक्त एकॅडमिका खातीर हायर सेकेंडरींतल्या भुरग्यांक वापरप आनी तांकां फक्त ते एकॅडमीक सर्टिफिकेट दिवप आनी सोडप हाजे पेक्षा हें इम्पॉर्टंटूच. पूण तें करता आसतना बाकीच्यो ज्यो गजाली आसा जातूंत निसर्गाचें संरक्षण आसा किंवां बाकीचे कल्चरल एक्टिविटी आसा स्पोर्ट्स एक्टिविटी आसा हातूंत पुरायपणान भुरग्यांक सपोर्ट करप जातूंतल्यान आमकां अशें दिसता जेन्ना भुरगो अशें हातूंत भितर इनवॉल्व जाता तेन्ना तांचो ओवरऑल डॅवलपमेंट जाता, पर्फोमन्सूय इम्प्रूव जाता. एकॅडमी असो आमचो फाटलो 30 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा. सो अशी जेन्ना एखादी ऑपॉर्च्युनिटी आमकां मेळटा तेन्ना आमी ती आमकां त्रास अशी धरना, ती आमी ऑपॉर्च्युनिटी अशी धरतात. आमी आमचो पुराय तेको असले सहभागा असले सहभाग उरतलो. थँक्यू. सो आय लव टू डू गार्डनिंग एन ऑल एन्ड इन आर स्कूल ऑल्सो वी हॅव लॉट्स ऑफ प्लांट्स वीच आर ग्रोन. झाडां लागून आमकां ऑक्सिजन बी मेळटा आनी झाडां इम्पॉर्टंट आसात आमकां. झाडां लागून पावस मेळटा वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट टू अस आमकां, वीच इज नेचर ब्युटी. सो झाडां आमकां रोवपाकूच जाय सगळ्यांनी. आनी एक आमकां झाडां अशें रोवपाक लागून जबरदस्ती ऑर कितेंच हेदू तुमी सांगले तशें झाडां हातूं मातीत हात घातले म्हूण हात पाड जाता बी तशें चिंतून झाडां रोवपाचें ना. एक आपणाली आवड म्हणून आमी झाडां रोवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. व्हेरी गूड, थँक्यू व्हेरी मच. खूब कडेन वनमहोत्सवाचे जे कार्यक्रम जाता पळय वनमहोत्सवाच्या नांवान ऑर झाडां लावपाचे कार्यक्रम जातात. आमी रस्त्याचेर खूब पळयला, हायवेचेर बी झाडां लायली तेका एक तें कुंपणशें घातलें आनी मागीर सोडणी दिली. सरकारान आमच्या इतली झाडां वाटल्यात ओवर द इयर्स की संपूर्ण गोंय झाडांनीच भरून वचपाचें, पूण तीं झाडां लायता आनी ताजी कुयदाद कोण घेना. हांव म्हाजो एन एस एस ऑफिसर आनी प्रिंसिपला लागीं मागतां की नेक्स्ट इयर 6 तारखेक परते 6 जुलय नेक्स्ट इयर 2025 परतून ही सगळीं जी झाडां आमकां आमच्या कंपाउंडा लायिल्ली ताजे परतून इन्स्पेक्शन करपाचे आनी आमी कितलीं झाडां लायली आनी तातूंतली कितली आमी जगोवपाक शकले. आतां जशी भुरग्यांनी जे स्लोगन दिला झाडां लायात आनी झाडां जगया म्हण, आमी कितली जगोवपाक शकले ताजे आमी एक आढावो घेवपाचो. सगळे स्टुडंटा लागीं बी मागता, इट इज नॉट ओन्ली रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ युअर टिचर्स. तुमी मदीं केन्ना टायम मेळटा म्हळ्यार बाकी कडचे पेक्षा हांगा येवन पळोवपाचें झाडां तुमगेलें जाला काय म्हण. उदक घालतलो कोण? नॉट ओन्ली आमगेलो सपोर्ट स्टाफ, उदक घालपाक तुमी बी येवपाक जाय. ते सुधीर तेंक केन्ना केन्ना घेवन येवपाचे आनी तांणी वॉटरिंग करपाक जाय हे प्लांट्स. थँक्यू. म्हजें नांव राधा टेंगसे, आय एम फ्रॉम 11th आर्ट्स. म्हाका झाडां रावचीशी दिसता कारण आमच्या पुर्वजांनी आमचे खातीर पयलीं झाडां रोयली, आतां आमी फुडले जनरेशना खातीर झाडां रोवपाक जाय. जशी आमकां झाडां मेळटा, आमकां ऑक्सिजन मेळटा, तशी फुडल्या जनरेशना खातीर आमकां बी झाडां रोवपाक जाय.